सगळ्यांना नमस्कार। गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी भाषेची सगळ्या आंगांनी उदरगत जावची ह्या खातीर तरातरांच्यो कार्यावळी येवजणी राबयता। ह्यो ज्यो वेगवेगळ्यो आमी येवजणी चालीक लायता तातूंतली एक सगळ्यांत म्हत्वाची येवजण म्हळ्यार दर वर्सा जावपी युवा कोंकणी साहित्य संमेलन। तरणाटे जे बरोवपी आसात जे कोंकणींत बरयतात अशे तरणाट्यांक 2 दीस चलपी ह्या शिबिरांत हाडून तांकां वेगवेगळ्या साहित्य प्रकाराची खोलायेन वळख करून दिवप। संमेलनाच्या निमतान त्या साहित्य प्रकाराची सर्त घडोवन हाडप आनी सर्तींत सहभागी जाल्ल्या सगळ्या साहित्यिकांक युवा साहित्यिकांक ताणें जे साहित्य रचलां जे सर्तीक धाडलां त्या साहित्याची मोलावणी करप, कितें बरें कितें वायट हाची पारखणी कशी करप आनी तें कशें निवळावप हाचे संबंदान मार्गदर्शन करप ही सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाच्या निमतान घडटा। त्या 17 आनी 18 अशे 2 दीस हें युवा संमेलन मिरामारच्या साळगांवकर कायदो महाविद्यालयांत जातलें। ह्या संमेलनाच्यो अध्यक्ष म्हणून अन्वेषा सिंबाळ एक युवा बरोवपी तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष हांची एकमतान निवड जाल्ली आसा। साळगांवकर कायदो महाविद्यालय जी आमची जोड आयोजक संस्था आसा तांचे प्रतिनिधी कार्याध्यक्ष म्हणून आमचे मदीं आसात त्यो आसात मेघना कापडे, एक वरिश्ठ व्याख्यात्यो त्या कॉलेजींतल्यो। ज्ञानेश्वर पेडणेकर हे राष्ट्रीय पावंड्याचेर शिक्षक पुरस्कार जोडिल्ले शिक्षक स्वागताध्यक्ष आसात ह्या संमेलनाचे। आनी आज आमचे मदीं आमच्यो सेक्रेटरी आसात मेघना शेटगांवकर। आज सगळ्यांत म्हत्वाची तुमकां बातमी दिवपाची आसा ती म्हणल्यार दर वर्सा ह्या संमेलनाच्या निमतान आमी पुरस्कार दितात, युवा साहित्यिकांक पुरस्कार दितात आनी हो पुरस्कार कुडचडच्या राजू नायक आनी मेघश्याम नायक हांचे यादीक ओंपला। आनी हो प्रतिश्ठेचो असो पुरस्कार अंदू वर्सा हेमंत अय्या ह्या तरणाट्या बरोवप्याक फावो जाता। हेमंत अय्या हे एक कथाकार, एक कवी आनी खास करून पथनाट्य बरोवपाक तांचो बरोच हातखंडो आसा। तांची 3-4 पुस्तकां एका बरोबर प्रसिद्ध जाल्लीं आसात आनी युवा बरोवपी खूब उमेदीन कोंकणीचो वावर फुडें व्हरता। अशें हेमंत अय्या हे जे गोवा युनिवर्सिटींत सद्या शिकयतात तांची अंदूच्या साहित्य पुरस्कारा खातीर निवड जाल्या ही म्हत्वाची गजाल। आनी एक गजाल सगळे आमचे बरे मागप्यां मेरेन आमी पावोवपाक सोदतात ती म्हळ्यार हैदराबाद तेलंगणांतल्यो मर्सी मार्गारेट ह्यो तरणाट्यो बरोवपी अंदूच्या संमेलनाचें उद्घाटन करतल्यो। एक कवी कथाकार म्हणून तांणी नामनां जोडल्या तांकां युवा साहित्य पुरस्कार जो साहित्य अकादमी दिल्लीची दितात तोय बी फावो जाला। म्हणटकीर तरणाट्याक मार्गदर्शन आनी प्रेरणा दिवपी अशी व्यक्तिमत्वां अंदूच्या ह्या साहित्य संमेलनाच्या निमतान युवा तरणाट्यांक भेटतली। आनी जे तरणाटे अजून मेरेन आमच्या संपर्कांत येवना तांचो संपर्क तुमच्या माध्यमांतल्यान तांचे मेरेन पावतलो आनी ते आमच्या युवा संमेलनाक मुजरत हाजीर रावतले अशें आमी आस्त बाळगीत। फुडली कांय म्हायती हांव विनंती करता आमचे अन्वेषाबाई सिंबाळ तांणी दिवची अशी। सगळ्यांना नमस्कार। 23व्या युवा साहित्य संमेलनाच्या उक्तावण सोहळ्यात वसंतबाबान जशें सांगलें की मर्सीबाय आमचे मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले। उक्तावण सुवाळ्याक आमचे तरणाटे लेखक सारिकाबाई नायक हांच्या कविता संग्रहाचें विमोचन जातलें। दर वर्सा अकादमी एका तरणाट्या साहित्यिकाचें पुस्तक उक्तावण सुवाळ्याक विमोचीत करता ते ह्या वेळार जातलें। ते भायर युवांकूर म्हणजे पोरू युवा साहित्य संमेलन जें जाल्लें त्या संमेलनाचे जे जैतवंत लेखक आसात तांच्या साहित्याचो युवांकूर तोय बी उक्तावण सुवाळ्याक ताचें विमोचन जातलें। उक्तावण सुवाळो जाल्या उपरांत जे आतांच वसंतबाबान सांगलेले हेमंतबाब अय्या हांकां युवा साहित्य पुरस्काराची भेटवण जातली आनी तांची ते उपरांत मुलाखत जातली। दत्तू नायक आनी पुर्वा वस्त ही ती मुलाखत घेतली। ताच्या उपरांत पडवेर हे सदर जातले। ह्या पडवेर ह्या सदरांत
आमचे ज्येष्ठ लेखक ज्योतिबाई कुंकळकार आणि तुकारामबाब शेट हांची मुलाखत आमचे तरणाटे लेखक आकाश गावकार आणि उर्वशी नाईक ही दोगूय जाणां घेतली आणि ताच्या उपरांत बीजभाषण म्हळ्यार कीनोट एड्रेस जो आसा तो जाल्लो. अंदू बीजभाषण दिवपाचो मान आमचे ज्येष्ठ लेखक साहित्यीक आणि विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर भूषण भावे हांकां फावो जाला ते बीजभाषण करून दितले. आणि ताच्या उपरांत दर वर्सा साहित्यीक सादरीकरण जाता. दर वर्सा खरें म्हळ्यार कविता सादरीकरण जातालें म्हणून आमी थोडोसो ताचो व्याप वाडोवन साहित्यीक सादरीकरण अशा तरेचें सत्र दवरलां जंय आमचे तरणाटे साहित्यीक कविता लेख कथा अशे तरेचे वेगवेगळे साहित्य सादर करतले. आणि तातूंत अद्वैत साळगांवकार, गौरांग भाडणिये, आकाश गांवकार, महादेव गांवकार, पलाश अग्नी, फादर मिल्टन रॉड्रिगीस, हेमंत अय्या, विश्वप्रताप पवार, रिया बेंगलोरकार, सारिका नायक, ममता वेर्लेकार, गोविंद मोपकार, मानसी गावस्कार, मनीषा वेळीक आणि परेश च्यारी हे 15 तरणाटे वेगवेगळ्या प्रकारचे साहित्य थंय सादर करतले. दुसऱ्या दिसाचो मुखेल भाग म्हणजे सकाळचो जो भाग आसा तो आसा कार्यशाळांचो भाग. 4 वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारांत आमी सर्ती जाहीर केल्ल्यो. ब्लॉगिंग, बाल साहित्य, कथा आणि कविता ह्या 4य साहित्य प्रकारांत आमकां खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. जे तरणाटे ह्या सर्तींनी वांटेकार जाल्या तांकां वेगवेगळे मानेस्त ह्या वेळार मार्गदर्शन दितले. हातूंत कविता ह्या साहित्य प्रकारांत डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी, साईश पाणंदीकार आणि रमेश खाडी. कथा ह्या विभागात डॉक्टर प्रकाश पर्येकार, सुशांत नायक आणि डॉक्टर तन्वी कामत बांबोळकार. ब्लॉगिंगात स्नेहा सबनीस, युगांक नायक आणि प्रवीण सबनीस. तशेंच बाल साहित्य प्रकारात दिनेश मणेरकार, रत्नमाला देवकार आणि कवींद्र फळदेसाय हे वेगवेगळे ज्येष्ठ लेखक आणि साहित्यीक आमच्या तरणाट्यांक मार्गदर्शन दितले. आणि ताजे उपरांत समारोप सुवाळो जातलो. समारोप सुवाळ्यात अर्थात जे जैतिवंत लेखक आसात ह्या सर्तीचे तांकां इनामां भेटयतले. आनी समारोप सुवाळ्याक आमचे ज्येष्ठ लेखक भुमाने शशिकांत पुनाची हे मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. दोनूय दिसांची अशे तरेची रूपरेषा आसा. तुमकां कितें अदीक म्हायती जाणा जावन घेवपाची आसत जाल्यार नजरेन घेवन विचारया. ओके, कितक्या एडिशन जावन हो 23 वेगवेगळ्या सर्ती आसा नव्या चेहऱ्यांनी प्रतिसाद दिला. ग्रोथ कितें आसा एकंदर नवीच भुरगीं आसात कारण आमी दर वर्सा वेगवेगळ्या महाविद्यालयांक आमंत्रणां धाडटात आणि महाविद्यालयातले जे विद्यार्थी आसात जे नवे तरणाटे म्हणजे पहिल्या वर्साक दुसऱ्या वर्साक जे विद्यार्थी थंय शिकतात ते जनरली साहित्य धाडटात. म्हणजे इतली तेप जे आतां कॉलेजींतल्यान भायर सरल्यात ते तांचें साहित्य आयलांच जे 35 वर्साच्या वयोगटाचे सकयल आसात ते. पूण बरेचशे नवे लेखकांचें बी साहित्य आयिल्लें आसा. आज निमणी तारीख आसा, अजुनूय आज साहित्य धाडूं येता. साहित्य आमकां येत आसा पूण अर्थात खूब नव्या तरणाट्या लेखकांनी साहित्य धाडलें. आनी एक गजाल आसा, जे तरणाटे बरोवपी आसात ते सर्तींत सहभागी जावचे पयलीं तांकां एक बरें मार्गदर्शन मेळचें म्हणून दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांत अश्यो 2 कार्यशाळा आमी पयलीं बी घडोवन हाडल्यात. जातूंत ह्या 4य साहित्य प्रकारा विशीं तांकां मुळावें शिक्षण दिलां, मुळावें ज्ञान दिलां आनी त्या मार्गदर्शनांतल्यान ते बरे तरेन ह्या स्पर्धांनी सहभागी जावपाक शकता. वर्कशॉप बीन कितें आसतले? 4य साहित्य प्रकारांत 4 वेगळे पॅरलल वर्कशॉप्स. सकाळचे 10 वरांचेर सुरू जातले. एका वर्गाक एक प्रकार, दुसऱ्या वर्गाक अशें करून 4य प्रकार जे आसात ते 4 सुवातींनी तेका बरोबर कार्यशाळा सुरू जातली. कितें म्हणलें? आनी कितें विचारूं शकता? आमी पळयता खुबसो बोवाळ जाता तो म्हणजे वॅबसायट जे गव्हर्मेंट वॅबसायट आसा ते कोंकणी ट्रान्सलेशन जालें. अशे खुबशे वॅबसायट अजून थंय कोंकणी कांय नासता. तेजी अकादेमी कितें हो टास्क ऑफिशियल लँग्वेजीन घेतला. ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट जे आसा ते वेबसायट सगळे कोंकणी ट्रान्सलेट करपाचे हाजेर तांणी ऑलरेडी घेतलो आसा तो आनी दे आर वर्किंग ऑन स्टेप. वरां 1.5 वरां जालो इश्यू रेज जाता. हय बरोबर. सो म्हणूनच तांच्यांनी आतां इन कोलॅबरेशन विथ IT डिपार्टमेंट दे हॅव स्टार्टेड ट्रान्सलेटिंग दीस वेबसायट ज्यो आसा पळय. पूण एवरी टायम तुमी जातात म्हणटा मॅडम? एवरी टायम जेन्ना विचारता जातात म्हणटा तुमी? पूण ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट इज डिलिंग विथ इट. एक म्हणल्यार तुमी दनपारच्या वेळार पासून सुद्दां मुजरत आयले, आमच्या उल्याक जाप दिली तुमकां सगळ्यांक